गोंय ही संस्कृतायेची खाण. हांगासर सण, परबो, काजरां, नाटकां, तियात्रां हे सगळे रातच्या वेळार जाता. अशा वेळार उसरां राती आवाज जावप हें स्वाभावीक. मात केंद्र सरकाराच्या आदेशा प्रमाण वर्साक फक्त 15 दीस उसरां राती कसल्याय कार्याक आवाजाची मान्यताय मेळटा. अशें आसतना गांवांनी जावपी जात्रा, काले व हेर धार्मीक कार्यावळींक तरी निदान सूट मेळची म्हूण प्रश्न बाणावलेचो आमदार चर्चिल आलेमाव हांणी केला. RDX Goa bureau report. नाक जालो मनशान हाडलें. हांव कितें म्हणटा स्पीकर सर, आमची पळय गोंया कल्चर दुसरो खंयचेच स्टेटी तर गेले जायत, आमची स्टेट म्हणटा ती सारकी कल्चर. आमगे स्टेटी लागतलो आनी खंयचो गांव ना. आनी आमगे कल्चर म्हणल्यार कितें आहा, आमची वेडिंगां एवरीडे जाता, एवरीडे वेडिंगां जावं तियात्र जावं घुमटाय जावं नाटकां, ही जात्रा ही एवरीडे जाता नायट रातची. हिंगा एक प्रश्न आसा स्पीकर सर, हांव मागता हावजा कडेन, हें निमाणें निमाणें एक तिसरे पेजीर आहा तें वाचता हांव, दुसरे पेजीर last. Notwithstanding anything contain in sub rule 2, the state government may subject to such term and condition as are necessary to reduce noise pollution, permit use of the loudspeaker or public address system and the like during night hours between 10 p.m. to 12 p.m. midnight on the during any culture, religious, festival occasion of limited duration exceeding 15 days in all during the calendar. Speaker sir, हांव कितें म्हणून सोदता, मागता सगल्या हावजा कडेन, सो 10 to 12 तरी सटन तरी एका दिवपाक शकता जाल्यार हांव म्हणटा 10 to 12 एक युनिफॉर्म करून उडया. 10 to 12 जावं दी सावंड काबार खंयच्या फंक्शन घालपा जाता. स्पेशल ते मागोवंक वयतलो ना ना म्हाका काबार करची, काबार करची मागीर उलय रे. हांव म्हणटा आतां समज म्हगेले चलयले एका जाल्यार फाल्यां आमगेलो मायकलागेर चलय एका जाल्यार आनी कोणाक एक एकलो वयतलो ते मागपाक, हें कंटिन्यू प्रोसेस न्हू. सो हांव कितें म्हणून सोदतालो, 10 to 12 एक युनिफॉर्म रूल करपाचो आनी सावंड दिवपाचो. हें म्हाका दिसता आमकां जाता, हें आमच्यान करपाक जाता. Speaker sir, let minister answer. Swati माशे, चर्चिल बाब चर्चिलाचे सेंटिमेंट्स म्हाका कळटा, पूण तें गव्हर्मेंट ऑफ गोवा करूं शकना. हें युनियन मिनिस्ट्रीचे अंडर एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट हे रुल्स सेंट्रल एक्टा अंडर आसा आनी तातूंत फेरफार आमी करूं शकना. पूण काही रुल्स अँड रेगुलेशन गोवा गव्हर्मेंटान केल्या आनी तातूंत कितें कितें घेतलां आमी 10 ते 12 तेय बी काही कारणां लागून घेतल्या. तातूंत तुजो कार्निवाल घेतला, होली घेतल्या, इस्टर ना ना आयक गणेश चतुर्थी घेतल्या, इस्टर इव्हंट घेतला, गणेश चतुर्थी 5th day immersion घेतला, अनंत चतुर्दशी घेतल्या, Navratri first day of Navratri, Navratri last day of Navratri. मदले नवरात्र घेवना, नवरात्र 9 दिसांचे आसता, पूण पयलो दीस आनी 9वो दिसूच घेतला ना. सोंपयता हांव. दिवाळी, दिवाळी, त्रिपुरारी, कार्तिकी पौर्णिमा आनी ख्रिसमस इव्हंट, ख्रिसमस आनी न्यू इयर्स इव्ह, हे इतले 10 ते 12 पर्यंत परमिसिबल लिमिटां आसा. सर, स्पीकर सर, आयज आमचो मुखेलमंत्री हांव जाणा बेगीन मागता ताका येयल्या प्रमाण तेणें एक आमचें बुल फायटाचें जें सेंट्रलान बंद केल्लो आहा तो आतां तें बुल फायट चालू करपाक तेणें एक इकमत चलयल्या. हीच इकमत तूं चलय, एकमत तूं चलय आनी जो पळय तूं हालीं फेस्टिवला क्रिसमसा एका दिसा मुख्यमंत्री येयल्या उपरांत चलय ना, एक ट्रेडिशनल ट्रेडिशनल आहा तेका सगळ्याक दी एक वन युनिफॉर्म करून उडय रूल आनी जातलें. स्पीकर सर, हेका जे रुल्स केल्या ते एनवायरमेंटान डिपार्टमेंटान, सेंट्रल एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान केल्या, ते आमी चेंज करूं शकना आनी it is to be implemented all over India. Speaker sir, फक्त केल्या. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आमचो कालच्या दुसरो संवसारांत मेलो मनशां अजीत करपाक जायना यार, सगळें करपाक जाता, प्लीज सगळें करपाक जाता. हांव सांगता हें इजी करपाक आनी हांव सांगता मुखेलमंत्री येवदी, मुखेलमंत्री शुअर करतले. कितें सभापती महाशय, माननीय आमदार मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी I got very high respect about him. 15 दीस आमकां चेंजीस करपाक मेळटा हातूंत आनी ते चेंजीस आमी 15 दिसां खातीर केल्या ऑलरेडी आनी तातूंत एड करूं शकना. आनी एक्ट जर सेंट्रलान कितें केलें आसत जाल्यारच आमी तें करूं शकता. 15 दिसूच करूं शकता. 15 दीस कितें? 15 दीस पर्यंत तुमी हें करूं शकता. 15 दीस सबंद वर्साक 15 दीस पर्यंत तुमी दिवं शकता. 15 खंयचेय 15 दीस अख्ख्या गोंयांत काय तुमी खंयचे ते नोटिफाय केले आमी, ते खंयचे ते आमी नोटिफाय केल्या. शिरगांवची यात्रा जाता, आमची साखळेची ना ते दिवं शकना आमी. आमी 15 days can be notified, only 15 days can be notified from सगळें जाता न्ही. We got problem काय ना, सगळें जाता. 15 days.